पिर्णा गांवचो जो विषय आसा हो बार्देस तालुक्यान विजय सरदेसाय आपले कसलो तरी प्रोग्राम करता लोकां वांगडा डायलॉग, तो डायलॉग तेज बार्देस ग्रुपान बार्देशान जालो आनी तेन्ना हो पिर्णा गांवच्या रोडाचो विशय एक्स MLA आसा किरण कांदोळकर हेणे काडलो. हेणें तो विशय सांगले की गांवान अशें आसा तशें हें जाता तें जाता, BJPक पडलेलें ना, सगळें जालें. हांव किरण कांदोळकराक उगडास करून दिवपाक सोदता, जर तेका खबर आसा खबर ना म्हाका काय खबर ना, बट हो जो विजय सरदेसाय आसा तेन्ना जेन्ना हो रिजनल प्लॅन काँग्रेसच्या टायमार 2011 येयल्लो, मागीर 2012 जेन्ना BJPचो सरकार येयल्लो, पर्रीकर जेन्ना CM जालो तेन्ना तेणे हो रिजनल प्लॅन अभेन्सान दवरलेलो. 6 वर्सां अभेन्सान दवरल्या उपरांत विजय सरदेसाय जेन्ना BJPन गेलो 2017, विजय सरदेसाय जेन्ना ऑपोजिशनान आहलो तेन्ना ह्याच RPच्या अगेन्स्ट बोव मारतालो. हो विजय सरदेसाय जेन्ना TCB मिनिस्टर जालो तेन्ना मार्च 29, 2018 ह्या दिसा हो रिजनल प्लॅन आसा हो परतो रिनोटिफाय जालो, ऑपरेशनलायज जालो. हो कोणें केलो? ह्या विजय सरदेसायन केलो. आनी होच विजय सरदेसाय आयज आमचे पिर्णाचे रोड वाचयतलो. हो जेन्ना TCB मिनिस्टर आहलो तेन्ना सगळे पेडण्या पासून आमचे मोपा एअरपोर्टा सायडीक सगळ्या जाग्यांची डिलींग फटाफट जाल्ली. एकटो सर्वेयर भोंवतालो खंय सगळ्याक सर्वे करपाक, कोणाचे जागे आसा, कोणाचो आजो मेला, कोणाचो बापूय मेला, कोणाचे डॉक्युमेंट ना, सगळे तयार जाल्ले थंय. सगळी डिलींग महाडिलींग चालू आसली तेन्ना हो TCB मिनिस्टर आहलो तेन्ना. आनी आतां हो आमचो पिर्णा गांव वाचयतलो विजय सरदेसाय. आनी किरणाक दिसता हो वाचयतलो म्हणून. किरणाक खबर ना RP 2021 जो आसा हो RP 2021 ऑपरेशनलायज विजय सरदेसायन केल्लो म्हणून. जर तो अभेन्सान आहलो जाल्यार 10 मीटर 25 मीटर 15 मीटरची तलवार लोकांच्या गांवांत नाचपाची. आयज तो मांद्रे गेलो विजय सरदेसाय, थंयसरूय होच विशय येयलो. लोकांक सांगपाक सोदता हो फोटींग मनीस, हो फोटींग नाल तुमकां फोंडान घालतलो आनी कांय ना करचो. हेणी तेंच केलां. हो स्वार्थी मनीस. हेच्या हातीन जेन्ना सत्ता आसली पळय तेन्ना बाउन्सर दवरतालो, तेन्ना मिटिंगेक बाउन्सर दवरतालो, तेन्ना लोकांक केअर करिनासलो. तेन्ना जेन्ना हेका हो आयज BJPक तासता पळय हेका खोंड मारून भायर मारला. हनी सोडूंक ना, रिजायन जावंक ना, हेका भायर मारला. हो BJPच्या मोगानूच आसलो, हेका भायर मारला. तेन्ना हो खंय तरी BJPचेर उलोवपाक लागला. लक्षांत दवरा, तेणी सोडूंक ना BJP वायट म्हणून. आनी आयज हो गोंय वाचोवपाचे जे गजाली करता हो RP 2021 आयज प्रत्येक मनशाक जे झॅम पडना पळय रोडा सायडीकच्या ते तुका लागून पडना. कित्याक तुवें हो प्लॅन रिनोटिफाय केलो, तुवें हो ऑपरेशनलायज केलो. आतां येतलो म्हणटलो पांयां पडटलो, म्हाज्या कडेन चूक जाली, पर्रीकराक हांवें हें केलें, म्हाजी चूक जाली, आतां ते RP केलो, म्हाजी चूक जाली. चुके मागून लोकांक फोंडान घालता परतो फोटींगपणां करता. तुजो बाणार बंगलो सुशागाद आसा थंय, तूं तुजे जागे कन्वर्ट करीत आसा, ते दिल्लीकारांक विकीत आसा. डिलिंगा तुजे दुसऱ्या कंपनीच्या नांवान तूं व्हडली व्हडली कामां करता. लोकांचें एकूच घर आसा तें सुद्दां बाबडे जाणट्यांचें. ते खंय तरी तेंच्यांनी रिपेर करून वयर काडलां आसतलें बाबडे. आनी एका घरान 4-4 फॅमिली रावता, तेंची घरां वयता. बारीक बारीक शॉपां आसा 5-5, 6-6 स्क्वेअर मिटराची, ती शॉपां वयता. तेंचे लायव्हलीहूड वयता. तुका फरक पडचो ना. तुजी नाटकां, तुजे पॉलिटिक्स तुजे फातोड्डा दवर, त्या पिर्णा घेवन येवं नाका, सांगता तुका. पिर्णाक हांव पॉलिटिक्स करपाचो न्हू, तुवें ऑपरेशनलायज केला हें. आनी तेच काँग्रेसीक तुमी एका व्हडल्या इलेक्शनाक सपोर्ट केल्लो, जेंच्यांनी ओरिजिनल प्लॅन हाडला आनी फोंडान घातला आनी आयज सगळे लोक रडटा. तेंकांय सांगता उगडास धरा. RG जे तुमकां सांगताले तुमी RGचे सदांच फकाणां मारता. आमी सांगता ते पॉलिटिक्स करता, हें उलयता तें उलयता. हे सगळे कागद हे जे RP 2021 केला, नाजाल्यार जे रस्ते माग केले काँग्रेसीन केला, प्लॅन आसा तो अभेन्सान हाडलेलो विजय सरदेसायन परतो हाडला. आनी BJP आयज लोकांची घरां मोडपाक फुडें सरला. हे लक्षांत दवरा. पिशे जावं नाका, भाशणांनी पिशे जावं नाका. भाशणां खूब जाल्लीं, म्हणजे कला अकादमीचेरूय जाल्लें. विजयान खूब बोवाळ मारलेलो. कितें जालें सेटींग? कितें जालें सेटींग? एवरी गजाल हो जो उलयता पळय थंय आमकां जरी डावट आसा ही सगळी सेटिंगां करता म्हणून हो विजय सरदेसाय. हो सेटिंगां करपाक आयज गांवांत भोंवता. जसो तेन्ना भोंवल्लो, हेचो सर्वेयर भोंवल्लो पळय लोकांचे प्रॉपर्टी पळोवपाक, जेन्ना हो TCB मिनिस्टर आहलो, आतां तसो हो भोंवता लोकांचे इश्यू घेवन सेटिंगां करपाक. फायली मेळटा न्हू आयते हातीन, आनी ती मागीर सेटिंगां करप. ह्या सेटिंगा शिवाय विजय सरदेसायन केला कितें?
सांग मरे लोकांक रिजनल प्लॅन आपूण हाडलेलो म्हणून, आपूण तेन्ना लोकांक एक्टिविस्टांक टार्गेट करतालो म्हणून, आपूण पिढी हाडलेली म्हणून, आपूण सगळे गोंयची शेतां सगळी कन्वर्ट केल्ली म्हणून, आपूण 16B RP सोडून न्यू लँड कन्वर्जन कशें करपाचें तो फॉर्म्युला आपूण हाडला म्हणून सांग मरे प्राउडली. सांग गोंयचो वाड लावपाचो, ह्या बीजेपीक परतो सरकारान हाडपाचो, ह्या बीजेपीक पाकां दिवपाची, ह्या बीजेपीक पावर दिवपाचो आपूण मनीस म्हणून सांग. कळो न्ही लोकांक. आनी की ह्या विजय सरदेसायक सांगता तूं पिर्णा गांवच्या राजकारणान तूं पडनाका, पिर्णा गांवच्या इशून तूं पडनाका, हांगा राजकारण करूं नाका. हें राजकारण करपाचें गांव न्हू तो आमचो. हें राजकारण तुज्या कडेन दवर. हे फोंडान तुवें घातला. आयज आमच्या पिर्णा गांवचेर जर संकट येयला जाल्यार तुका लागून येयला, ह्या काँग्रेसीक लागून येयला. कित्याक तेन्ना तेंच्यांनी 15 मिटरचे 25 मिटरचे 30 मिटरचे रोड आमच्या गांवच्यान येला आनी तुवें हो प्लॅन अबेन्सान हाडलेलो परतो चालू केला आनी हो बीजेपी आतां फुडें व्हरता. सो हे तिनूय पॉलिटिकल पार्टी ह्या गोंयच्या निसंटनाक आनी आमच्या पिर्णा गांवच्या संकटाक आनी गोंयभरच्या लोकांच्या संकटाक लागून जिम्मेदार आहा, डायरेक्ट जिम्मेदार आसा. प्रूफ आसा. हे आमी आरजी बेश्टे सांगना विदावट प्रूफ, हो प्रूफ आसा.